आयज हांव देवसुवा गेलां सकाळ फुडें 8 o'clock मिसा आनी मिस जायन मातशें हिंग फोटो काडपा रावलें सगळीं. आयज चोडो लोक जाल्लो, जायतो लोक, सारकोच चड. हिंगे कॅन्डल लायताय, हिंग मातशें हांवें विडियो काडलो आनी सगळो लोक गेलो म्हणटरी हांव रावलो न्हू, थंय थोडो लोक आसलेलो आनी येताय चोय सगळो लोक गेलो म्हणटरी न्हू थंय दिम्यान वयताय बाल्टी आनी तेंक सगल्यांक तेंगे मेळ्ळ्या पुरो जे मागील तें. मागीर हिंगसान मागीर हांव भायर सरलें आनी आयज मुगे मोटरसायकल पयस पार्क करून पडलो म्हाका. सारको चड जालो न्ही लोक आनी येताय दिसा येतलें देवसर आनी बरें दिसता म्हाका जाल्यार सारकें खंय वचपा तेशें करून. थंय बरें पयस आहा मोटरसायकल. सगळीं गेलीं, एकटें घायलाय मुगे हेल्मेट. घरां भितर लेगीत चलना आनी थंय धुवपा लागलें. पावलें घरा, आत्तां पावलें आनी पयलीं मातशें देवसुवा थिंग रावलें आनी मागीर मातशें बँकी मातशें गेलें आनी थिंगसान आयब्रोज केले. थिंग ऑपोजीट एक पार्लर आहा, आयब्रोज मातशें केले आनी थंय घरा येयलें आतां. हाय, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. केशें आहाय सगळीं? हांव आस बरें. हांव समजता तुमी बरीं आहाय पूण आतां हांव च्या पिता. ओके, मागीर मेळया. चल तेका नुस्तें हाड म्हणलें, तेणें हाडांक कितें तें खबर ना. मगे एसो खबर ड्रेस काडनासतना चोवपा भोंवपाचें कितें हाडां कितें केलां आनी तें चोवपा भोंवपाचें. हाड जाल्यार खबर ना. थंय आयस्क्रीम आहाय चोय, आयस्क्रीम आहाय फ्रिजीन. नुस्तें हाडलें ना तेच जाल्यार हांव तें बारकेलें कोता. तेंच कोता. तेका हाड म्हणलें तो घेयनासता येयलो मस्ता. आनी आयस्क्रीम आहाय थिंगां आनी कास्टर्ड आनी आहा चोयता. थंय देवसुवा मिसा सांगिल्लें आनी हो थंय एक कुर्ता रात काडकन दवरलेलो तो हांव शिंवता. हेनू शिंवपा लागलोलें, गाई दिलो तो आतां. देड जायन गेलें हो कंप्लीट कोता आनी मागीर मातशें नुस्तें करपा उरलां. हेनू स्टार्ट केलो एक लागून, नाल्यार कांय काम जायना सांजेसा. एकदां सांजेसा न्हिदोन उठता तेका लागून हो आतां कंप्लीट कोता. नुस्तें कोता तो येवपा जालो. देड जायन हेमिंगू करपा उरलां. आयज न्हू वर्मिसेली रेसिपी कोत्ता हांव. स्वीट कोता. कस्टर्ड हांवें काल केलोलें, तें बाय कस्टर्ड कोता म्हूण तेचेरी तें हें कोताय. कस्टर्ड हाडलें ना तेणी करपा लायलां. पापा मागीर रातीको जायत्यो आयस्क्रीम घेवन येयलें तेका. जायत म्हळ्यार 3 हाडाय हेज्यो आनी बिस्कीट हाडाय. बिस्कीट तो तेशेंच कोता सारको आनी मागीर न्हू तें केलो मागीर उरता. मागीर तें आतां हें कोता. वर्मिसेली हाडाय रोस्टेड, तें दाखयता तुका, बरें लागत तें. हांव तेका बाये पयलीं दुदां घालून दिता न्ही. आयज हांवें म्हळें आयज ही एक रेसिपी करया म्हण. बरी जाता ती रेसिपी. अशें हांव मॉर्निंग तेका दुदां घालून दितालें वो इवनींग केन्ना दितालें आनी आतां लेगीत तें उगडास कोतालें. वर्मिसेली चोयलां मामा हें आतां दुदां घालून खावपा जायना खूंय. मागीर हांवें तें हेका लागून केलें न्ही. आतां तेणें बिस्कीट खायल्या ओरियो आनी आतां दाखयता तुमकां. हे सगळे कॉर्नराक गेल्या की आनी रोस्ट करपाचो. हें
मिसायली घेवपाची आनी हें करपाची. ह्यो पयलीं हाडलो मुकोडे आळोल्यो तेक दुदा घालून दिता आनी ह्यो आतां हाडे न्यू रोस्टेड मिसायली हाडपाच्यो. आतां त्यो न्हू हितून रोस्ट करपाच्यो. अशें करून बऱ्यो रोस्ट करपाच्यो. मातशें ब्रेक करपाक जाय आसलें, ब्रेक जालो न्ही. आनी हें ना तें मातशें डीप घेवपाक जाय, नाजाल्यार हें थंय भायर सरता. चोय अशें करून बरो रोस्ट जावपा जाय तें. जालें चोय. आनी आतां हिंत घालता, हें हिंत घालता. न्हू हिंगा अशें करून लायन अप करपा जाय, हिंत घालपा जाय अशें करून. हें कास्टर्ड केलो आहा तें हिंत घालपाचें. हिंत कास्टर्ड घालपाचें हिंत. हें अशें करून लायन अप करपाचें सगलें कास्टर्ड घालून. ओके. आनी आतां ह्यो घालपाच्यो. ऊन आहाय त्यो मातशें तेका लागून हें करता. अशें करून घालपाच्यो. आनी पोंदा हांवें कास्टर्डा हें घायलोलें कॅज्यू नट घायलो न्हू, सो हांवें इंत घायलो ना. तें मागीर इंत घालपाचें. इंतूय लेगीत कॅज्यू घालूंक जाता. सो अशें करून बरें करून घालपाचें, हें कावर करपाचें आनी आतां फ्रिजीन दवरपाचें. फ्रिजीन दवरता आनी मागीर अदरान मागीर दाखयता तुमकां. चोय जालें. आतां पीस काडटा हेजो. पीस येवपा ना तो, पूण अशें करून बाय स्पून हाड, मातशें स्पून हाड. चोय अशें करून. चोय बॉटम लेयर आनी येतोय बॉटम. ओके ना. तुमी ट्राय करें. केन्ना फंक्शन बी आसलें अशें करून भुरग्यांक दिवपा बरें. चड एकल्याक एक एक हें न्ही, पूण टेस्ट बरो लागता अशें करून. आनी हे आमगे बाय आहा ते मामा मिसायली दवर खंय, तेका एक दीस कुनाफा करून दी खंय, कुनाफा चॉकलेट. ओके, हो व्लॉग हिंगा एंड करता. मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. थँक्यू तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. म्हाका लायक सबस्क्रायब कोत्ताय म्हूण. ओके. आनी कोण न्यू व्यूज दिताय तिवूय म्हाका सबस्क्रायब कोराय. ओके बाय. थँक्यू. मोग आसूं.